चलिए बस बस ये वासा ये Dracula. मल्लिकार्जुन येजू बिग नाईट आणि सगळे शिमेवले राखंड मग किती उलयतलो परिस्थिती माझी आठवली म्हणून नाही त्यांनी लाईफान शिकून त्याचा इन्सिडेंट घडला आज सतत केव्हा तर पोहंगला पण ती सायकल मायाचे भाशेन ती रोज ती येयली वाचोवपाक हॉस्पिटलान म्हाका पडलेली सोडून पावयले देवाच्या रूपान त्यांनी चड शिलकांत हांव डॉक्टर सौरभ डॉक्टर रेश्मा डॉक्टर जीना फेरल सगळे हे डॉक्टरांक देव बरें करूं म्हणटा डायरेक्टर सगळ्यांनी ते पर्सनली मॉनिटर केलें एवरी डे दे हॅव रिकवर्ड मी तांकां हांव खरें देव बरें करूं म्हणटा सगळे टी व्ही भाव तेंच्यांनी फॅमिली म्हाज्या वांगडा खूबे रावले म्हणजे फॅमिली वांगडा रावले तांकां सगळ्यांक देव बरें करूं सगळे ओपोजिशन पॉलिटिकल पार्टीज लिडर्स सगळे एकठांय आयले जस्टीस करपा खातीर तांकां देव बरें करूं आज प्रिस्ट सिस्टर आनी सगळे जाण मौलाना आनी सगळे जाण आयले तांकां आमी तांकां सगळ्यांक म्हाज्या काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा लास्ट 20 दीस एक जे चिंतून नाशिल्ले ते फेस करचे म्हाका पडले हांव सगळ्या मिडियान तुमकां सगळ्यांक जितले मिडियान सत्य मुखार हाडला त्या मिडियान हांव काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा आज जी परिस्थिती माझी हाडून सोडला फक्त गोंया खातीर आवड उडयतां म्हणून हांवें 2 तारखेक म्हजो स्टेटमेंट म्हाका दिवचो पडलो 2 तारखेक माझे स्टेटमेंट प्रॉपरली सारके दिवपा खातीर हांवें माझे टॅबलेटी 2 न्हिदेची टॅबलेट आहा जी माझी ब्रेनाक लागून टॅबलेट दिल्ली ती बाकीची सगळ्यो टॅबलेटी हांवें त्या दिसा खातीर स्कीप करच्यो पडल्यो म्हाका फक्त म्हाजे तकली सारकी उरची आनी हांव स्टेटमेंट सारको दिवचो म्हणून सांजचे वेळाचेर 2 तारखेक मंजुनाथ नायक ह्या आयोग हांवें म्हजो स्टेटमेंट रेकॉर्ड करपाक दिलो हांवें तांकां सांगलें की म्हाजो स्टेटमेंट तुमी व्हिडियो रेकॉर्ड करा म्हणून
आनी व्हिडिओचेर रिकॉर्ड करून तुमी म्हाका दिया म्हजो स्टेटमेंट व्हिडिओचेर रिकॉर्ड केल्लो आसा. म्हजो 3 वरांचो स्टेटमेंट रिकॉर्ड केल्लो आनी 3 वरांच्या स्टेटमेंटान म्हाजे 6 पेजी बरोवन घेतलेल्यो ताणें. त्या 6 पेजींनी हांवें म्हाका कोण मारपाक आयले, म्हजेर एटॅक कसो जालो, म्हाका मारतना ते कितें कितें म्हणटाले, म्हाजे पयलीं कोणा कडेन पर्सनल डिफरन्सीस बीन आसा काय म्हणून विचारलें तेन्ना तांकां हांवें क्लियरली सांगलें की म्हाजे आनी जे कोणी म्हाका मारला तांचे म्हाजे संबंद पर्सनल डिफरन्सीस कांयच ना. दुसरी गजाल, तांकां हांव वळखता काय म्हणून म्हाका विचारलें. सो हांवें तांकां सांगलें की म्हाजे पर्सनल हांव तांकां एनिमिटीज कांयच ना. मागीर जेन्ना ह्यो 6 पेजीचो स्टेटमेंट विचारतना जे जे इन्सिडंट घडलो, जे जे म्हाका ते म्हणटाले आनी मारताले तेय हांवें तांकां सांगलें. म्हाका एक पिंक कलरचो शर्ट घातलेल्या मनशान तेणी जेन्ना म्हाका घोट धरलेलो आनी मुठी मारलेल्यो, तेणी आमच्या आमदाराचें नांव घाण करता आनी तेणी शेडयेचे अशे शब्द वापरलेले तेय बीन हांवें तांकां सांगलें. तो मिंगेल काळोसो भुरगो आसा, तेणी पोर्टफोलिओ एस टी पोर्टफोलिओ जाय, गे पोर्टफोलिओ म्हणून म्हाका मारीत रावताले आनी 2 जाण कंटिन्युअसली म्हाजे बोडयो करतालो, तेय हांवें तांकां सांगिल्लें. गावड्या तूं गोंयचो अटेंडर काय म्हणून ही शब्दां जी कानार आयकताली जेन्ना म्हाका घोट धरून म्हाज्या दोळ्यार मूत मारून म्हाका ब्लर मागीर दिसपाक लागले, तेन्ना हांवें ही शब्द सांगिल्ले. हे सगळे स्टेटमेंट इवन मारतना हांव मल्लिकार्जून देवा म्हाका पाव रे, मल्लिकार्जून देवा म्हाका पाव रे म्हणून हांव बोवाळ घालतालो, ताकी म्हाका देवाचें नांव घेतल्या उपरांत म्हाका सोडटलें म्हणून म्हाका दिसलें. सो म्हाका तेंच्यान जितलें हांव नांव घेतलो तितलें ते म्हाका आपूण नांव हे घेवन खात्रेश्वर जाय आनी परत मारून हे कंटिन्युअसली मारल्या. हे सगळें हांवें जे जे कितें घडलें आनी मागीर जेन्ना तांच्यांनी म्हाजेर तकलेर मारले आनी हांगासर मारले तेन्ना हांव चक्कर येवन सारको फूल पडलो थंयसर. आनी तेन्ना म्हाका सारकें कांयच दिसना जाल्लें. म्हाजे तोंडान येवन म्हाजें कितें तरी शेण काय वासाचें हितून भितर भरलें, तोंडाक घातलें आनी परत आपटिलो तेन्ना कोण तरी मेलो म्हणून सांगलें. आनी मागीर ताज्या नंतर मागीर म्हाका सगळी तकली घुंवपाक लागली. हांवें पुलिशेक हेंय बीन सांगलें की हे जे सगळे सुरवात जी जाली ते खापरेश्वर देवस्थानाचे आनी म्हाजो एरेस्ट जो म्हाका कोलवाळे जेलीन घातलेलो तेन्नाच्यान ते सुरवात जाली. जेन्ना CMचे स्टेटमेंट उलयल्लो हांव आनी म्हाका जेलीन घातलेलो तेन्ना म्हाका रिपोर्टींग करपाक पणजे पुलीस स्टेशनान 5 दीस रिपोर्टिंगाक सांगिल्ले. 5 दिसाच्या रिपोर्टिंगान म्हाजेर 2 फावटी एटॅक जाल्लो. दुसरे दिसा रिपोर्टिंगाच्या तो पयलो एटॅक, तातूंत मिंगेल आशिल्लो आनी 2 जाण भुरगीं आशिल्ले. एकलो व्हिडिओ रिकॉर्डिंग करतालो आनी एकलो इन्स्टिगेट फाटल्या गाड्यान गाडी मारून मागीर इन्स्टिगेट करतालो की म्हाका हांवें हात उखलचो म्हणून. मागीर हांवें पुलिशेक रिपोर्ट केलो फोन करून आनी ताज्या नंतर मागीर परतूय 4 दिसां नंतर परत इन्सिडंट रातचो त्याच जाग्याचेर मातसो फुडें परतूय तेच जालें.
रातचो गाडी घेवन आयले, फाटल्यान मारले आनी हांवें सगळे व्हिडिओ थ्रू सगळ्यांक सांगिल्लें आसा. सो ते एक सायडीन व्हिडिओ रिकॉर्ड करता, एका सायडीन चाकू दाखयता आनी एका सायडीन यो म्हणून सांगता, ते इन्स्टिगेट करताले. आनी हे सगळे हांवें आगशी पुलीस स्टेशनान सगळे सांगिल्लें आसा, कंप्लेनूय सांगिल्लें आसा. हे सुरवात जेन्ना हांव म्हाजें रिपोर्टींग करतालो पुलीस स्टेशनान, तेन्ना म्हाका लॉयरान सांगिल्लें की तुवें कोणाचे वाटेक वचप ना, कित्याक तुजी बेल रिजेक्ट जावंक शकता म्हणून. सो ह्या टायमाचेर हे 2 इन्स्टिगेटेड एटॅक जे आसा ते जाले आनी हांवें PIक वचून कंप्लेन केली आगशी पुलीस स्टेशनान. PIन म्हाका विचारले आनी सांगपाक लागले की रामा, आपल्याक दिसना तुका तो मारपाक येयल्लो, आपल्याक जाल्यार दिसता तो तुका भंय घालपाक येयल्लो. सो अशें म्हणून ते भुरग्यांक सोडले. आनी ताज्या नंतर होच भुरगो जो मिंगेल म्हणटा तो, त्या दिसा पयले फावटी म्हाका मिंगेल नांव म्हणून त्या भुरग्याचें कळ्ळें. आनी होच भुरगो जो आहा मिंगेल, तो ह्या 3ऱ्या एटॅकान हेतून मेळ्ळो. सो हांवें हे सगळो रिपोर्ट जो आहा वो पुलिसाक सगळे क्लियर कट सांगले. म्हाका इतलेंच वायट दिसपाक लागलें की एक सायडीन मनीस जिवाक लागून लढटा आनी दुसऱ्या सायडीन म्हाजी बायल येवन रडटा म्हाजे कडेन, सांगता की जे कितें तुवें उलयलां तें चेंज जाल्लें आसा. हांवें म्हजी बायल, हांव आनी म्हाजो एडवोकेट म्हजो रिपोर्ट स्टेटमेंट घेता आसतना म्हज्या म्हऱ्यान आशिल्ली 3 वरां आनी त्या 3 वरांनी आमकां एकूय कॉपी दिवंक ना. आनी ती कॉपी जी आहा पळय ती मंजुनाथ नायकाक आमी एप्लिकेशन घातलें आमकां दिया म्हणून, पूण ती तेन्ना आमकां दिवंक ना. आनी आमचे कडेन व्हिडिओ बीन तेंच्यांनी क्लियर करूंक ना. त्या व्हिडिओन म्हाजें सगळें इन्फॉर्मेशन आसा. पुलिसांनी तो व्हिडिओ आतां व्हायरल केला जाल्यार खबर ना, पूण तो व्हिडिओ लोकां मेरेन दाखयचे. म्हाका तरी दिसता की हे सगळे पुलिसांक A to Z हे खबर आसा आनी हातून सगळे प्लॅन करून वो 6 म्हयने कंटिन्युअसली प्लॅन करून म्हाजेर वो हल्लो जाला. तुमकां ती हेची कॉपी दिल्या, तेणी व्हिडिओची कॉपी दिल्या पुलिशेन? आमी 3 तारखेक 4 तारखेक आमी 3 तारीख मागिल्ली. आमकां तो व्हिडिओची कॉपी दिवपाक रेडी नासलो. ती कॉपी जी स्टेटमेंट बरयला तीच स्टेटमेंट जी आहा पळय तोवूय आमकां दिवंक ना. आनी तो मागीर व्हायरल जाल्या उपरांत मागीर तो स्टेटमेंट तेणी सायन मारून तो स्टेटमेंट आमकां दिला. तो स्टेटमेंट सारको आसा म्हणजे तुमी जे सांगला? हांवें जितले स्टेटमेंटान बरयला आनी तेणी जे जे म्हाका विचारला तेतून हांवें क्लियर कट सांगला. ताणें मंजुनाथ नायकान 3 वरां म्हाका एकदां सुद्दां तो विचारिना की तुका खंयच्याय पॉलिटिशनाचो दुबाव आसा काय म्हणून. तरी सुद्दां हांव म्हाजे दुबाव व्यक्त थंयसर केले. केन्नाच्यान सुरवात जाला म्हाजेर एटॅक जावपाक आनी केन्नाच्यान म्हाजे हे बेल रिजेक्ट जावपाचे प्रयत्न चालू आसा थंयसर. आनी हे कनेक्शन्स जे आहा पळय हे पॉसिबल आसा ते सांगपाक हांवें सांगलें. पॉलिटिशनाचे हांवें सांगलें की म्हाजी पर्सनल एनिमिटी ह्या भुरग्यां कडेन कांयच ना. जेंकां धरला तांचे कडेन हांव केन्ना मेळूंक नको आनी केन्नाच तेंचे कडेन हांव उलोवंक नको. मास्टर माइंड म्हणून पळय, मास्टर माइंड वो तुमच्या मुखार सांगपाक हांव आनी म्हाजी बायल त्या मिटिंगेक, त्या प्लॅनिंगेचे मिटिंगेक मास्टर माइंडाचेर नासले. जरी तर हो मास्टर माइंड जरी तर आसा जाल्यार हे पुलिसांनी डायरेक्ट सांगपाची गरज आसा. पूण जरी तर तुमी म्हाका हें विचारता की तुका कोणाचेर दुबाव आसा आनी कोण आसूंक शकता जाल्यार हेजेय पयलीं
हांवें म्हजो व्हिडिओ काडून स्टेटमेंट सांगलेलो आसा की म्हाका खंयचे हितून अटॅक चालू आसा म्हणून आनी कनेक्शन टू पुलीस डिपार्टमेंट, पुलीस कशें इन्वॉल्वमेंट आसा ते सांगिल्लें आसा आनी म्हाका जो दुबाव आसा तेंची नांवां घेतलेली आनी हांव परतूय नांवां घेता. म्हाका दुबाव जो आसा तो दुसरो आनी कोण येयना मनान, पूण म्हाजो दुबाव जो स्ट्रेटली सांगूंक सोदता तो आमचो होम मिनिस्टर, चीफ मिनिस्टर प्रमोद सावंत आनी दुसरो म्हणटा तो मिस्टर रोहन खंवटे, टुरिझम मिनिस्टर. हांव हे ओपनली परत तुमच्या मुखार दवरूंक सोदतां. मास्टर मायंड हांव प्लॅनिंग करपाक नाजाल्यार म्हाका हाज्या बद्दल कांय खबर ना, पूण म्हाका तर दुबाव विचारता जाल्यार हे जे कनेक्शन जे आसा, जे म्हाका मारताले ते भुरगे, आमच्या आमदाराचें नांव पिड्ड्यार करता चेडयेच्या म्हणून हे जी उतरां शब्दां उलयताले ते पिंक शर्ट कोणाचो आमदार हें काम पुलिसांचें. जे म्हाका उतरां म्हणून म्हाका पोर्टफोलियो मारताले ते विचारपाचें काम पुलिसांचें. पुलीस तेंचे एकूय आजून पर्यंत शब्द काडिना भायर. पुलीस एकूय शब्द काडिना तेंचे जे मारपाक वेपन यूज केल्ले ते तांकां आजून पर्यंत मेळूंक ना म्हणटा. तांकां जे गन आनी बाकीचे चाकू जे यूज केल्लो तेही मेळोंक ना म्हणटा, मोबायलूय मेळोंक ना म्हणटा. आनी हे सगळ्यो गोश्टी आनी फक्त म्हजो स्टेटमेंट आहा तो भायर येता, पूण तेंच्यांनी जे एटॅकर्स आसलो तेंचो स्टेटमेंट भायर आजून पर्यंत कोणाकूच सांगना. जाल्यार हे पुलिसाच्या कॉर्डिनेशनान इन कॉर्डिनेशन ही गजाल घडटा अशी दोळ्या मुखार येता. पुलीस आपले काम सारखे करिना अशें दिसता. तुम्ही इन्व्हेस्टिगेशन सारकें जायना. पुलिसांनी रायट फ्रॉम द डे ऑफ द फर्स्ट अटॅक तेन्नाच्यान जेन्ना एक रिपोर्टिंग करता हांव तेन्ना म्हाजें प्रोटेक्शनूय इम्पॉर्टंट आहा. त्या टायमा वयल्यान आतां पर्यंत पुलिसांनी कॉम्प्रोमायज केल्लें आहा. पुलिसांनीच हें इन्फॉर्मेशन लीक केल्लें आसलें. पुलिसान म्हाजें इन्फॉर्मेशन म्हाका दिना आसतना दुसऱ्या मनशाक पावयलें. आय डोंट हॅव एनी प्रॉब्लेम इन दीस. पूण ते पुलिसांनी इन्व्हेस्टिगेशन कंप्लीट जाल्या उपरांत इन्फॉर्मेशन लीक करप आसता ते पुलिसांनी आपूण स्वता जावन प्रेस कॉन्फरन्स इन्फॉर्मेशन मिडियाक हाडूंक ना. सो पुलीस इज इन कम्प्लिटली इन कॉर्डिनेशन आनी लॅब्स जाल्ले आसा. आज पर्यंत म्हाका खबर ना की तांचे कडल्यान हे ज्यो गोश्टी हांवें सांगला त्यो व्हेरीफाय जाला, तांचे प्रॉप्स कलेक्शन जाल्ले आहा. ते कोण पिंक शर्ट वालो खंयच्या कॉन्स्टिट्युन्सीचो नाजाल्यार तो भुरगो कित्याक लागून म्हाका ही गजाल म्हणटालो हे तेंचे कनेक्शन कितेंच आज पर्यंत पुलिसांनी सांगलेलें ना. आनी पुलिसांचेर म्हाका कंप्लीट विश्वास ना. आनी जेन्ना म्हाका दुबाव जेन्ना होम मिनिस्टर आनी टुरिझम मिनिस्टराचेर आसा तेन्ना तेज्या सकयल आशिल्ली डिपार्टमेंटां इन्व्हेस्टिगेट करूं शकना अशें म्हाका दिसता. हे इन्व्हेस्टिगेशन पुलिसां कडेन उरचें न्हू अशें म्हाका दिसता. So तुम्ही CBI स्टेटमेंट दिलो की पॉलिटिशियन इन्वॉल्व ना म्हणून ते हितून तो तुमकां तेजेर हे ना विश्वास ना म्हणटा काय? एसपीन फर्स्ट स्टेटमेंट दिलो, FIR रेजिस्टर जावन ना. हांव हॉस्पिटलानूच पावना अशें म्हाका आयकूंक येता की ती पर्सनल एनिमिटी म्हणून. सो एसपीच्या असल्या लेवलाचेर जर तर पर्सनल एनिमिटी म्हणटा जेका म्हाका म्हाकाय मेळूंक ना, म्हज्या फॅमिलीक मेळूंक ना. मार हांवें खाल्लो, एटेम्प्ट टू मर्डर म्हाजेर जालो आनी म्हाका विचारिनासतना पर्सनल एनिमिटी म्हणून प्रोपोगंडा पुलीस डिपार्टमेंट स्वता करता म्हणल्यार ह्या पुलीस डिपार्टमेंटाक नरेटिव्ह जे आसा ते पॉलिटिशियन सेट करता. सो अजूनय तुम्ही फर्म आसा की तुमच्या फाटल्यान CM आनी रोहन खंवटेचो हाता म्हणा तेका फाटल्यान? हांव आजून क्लियर कट सांगूंक सोदतां की म्हजेर अटॅक पर्सनल लेवलाचेर म्हजे कोणा कडेनूच दुश्मनकायी ना. म्हजो फक्त क्वेश्चन हांवें परत जेन्ना हे जालो अटॅक आनी ते म्हाका ते पोर्टफोलियो बद्दल आमदारा बद्दल उलयतालो तेन्ना हांवें म्हाजे विचार केले फाटल्यान की हांवें जेन्ना हांव म्हाजे चार आमदार STचे आसून सुद्दां आमच्या ताटांतले तूं कित्याक खाता म्हणून हांव चीफ मिनिस्टराक खूब फावटी विचारला.
आमचे 4 आष्टीचे आमदार आसतना तूं खातें घेवन कित्याक रावता तेंय हांवें विचारलां. सो ह्यो गजाली ज्यो आहा पळय हेजे पयलीं पॉलिटिकल रिजर्वेशन नाल्यार एसटी विशयांचेर हांवें डायरेक्ट क्वेश्चन केल्ले आसा आनी ह्या क्वेश्चनान लागून म्हाका क्लियर कट सगळे दोळ्या मुखार येता की हे पर्सनल एनिमिटीचे न्हू, दीस इज अ वेल प्लॅन्ड. आनी हो विशय जो आसा तो तांच्यांनी खंय व्हिडियोय काडला आनी व्हिडियो काडून ज्या मनशांक तांच्यांनी धाडला नाल्यार ते सुद्दां आजून पर्यंत ना. सो हितून आनी काय क्लियरिटी हितून घुसपडपाचें कांयच ना. दीस इज व्हेरी क्लियर दॅट होम मिनिस्टर एंड द चीफ मिनिस्टर प्रमोद सावंत एंड मिस्टर रोहन खंवटे हितून सामील आसा ह्या कनेक्शनान अशें म्हाका दिसता. आनी आनीक कितें इन्फॉर्मेशन समज इन डिटेलींग जाय जाल्यार हांव ते मॅजिस्ट्रेटाक उलोवपाक रेडी आसा. जे इन्फॉर्मेशन म्हाजे भितर आसा न्ही ते हांव आयज मिडिया मुखार उलोवचो ना, पूण तें इन्फॉर्मेशन समज इन्वेस्टिगेशनाक लागता जाल्यार कांय गजाली हांव दिवपाक मॅजिस्ट्रेटाक नाजाल्यार कोर्ट मॉनिटरींग नाजाल्यार रिटायर्ड जज वीच डिपार्टमेंट्स आर नॉट अंडर चीफ मिनिस्टर प्रमोद सावंत हे हांव दिवपाक शकता. रामा तुमी स्टेटमेंटांनी पॉलिटिशियन नांवां घेतल्या तुमी दिल्ली तेंकां स्टेटमेंटां ते दुबावी 2 नांवां सांगलें सीएमाचे आनी रोहन खंवटे ती तुमी स्टेटमेंटान सांगलें. हांवें होम मिनिस्टर आनी परवरचे पॉलिटिशियन म्हणून सांगिल्लें. म्हाका त्याने मंजुनाथ नायक तो म्हाका क्वेश्चनां जी विचारतालो की बाबा तुजेर कितें इन्सिडंट जालो 3 वरांच्या स्टेटमेंटान ताणें एकूयदां म्हाका खंयचो पॉलिटिशियनाचो दुबाव तुका आसा म्हणून विचारूंक ना. म्हजे कॉन्शियस सारकें दवरून हांव प्रत्येक शब्दान शब्द जे तेजे कडेन सांगतालो तेजेर कारण. दुसरी गजाल हांवें स्वता जावन ताका जेन्ना वाचपाक लायलें मंजुनाथ नायकाक जे स्टेटमेंट बरयल्लें त्या स्टेटमेंटार होम मिनिस्टराचें नांव वाचूंक ना तेणें. मागीर ताका हांवें परत सांगलें ते होम मिनिस्टर म्हणून बरय, हांवें आयकूंक ना. मागीर तेणी अशें वयर माग करून ते होम मिनिस्टर म्हणून घातला. म्हणल्यार हांवें शब्द जे कितें सांगले ते सुद्दां सारके बरयनासलो मंजुनाथ नायक. सो म्हाका ना करपाचें हे तुमकां सगळ्या लोकांक खबर आसा. बट आय हॅव नो ट्रस्ट लेफ्ट इन द पुलीस इन द होम डिपार्टमेंट एंड वेन आय एम सेईंग द कनेक्शन्स वीथ होम डिपार्टमेंट कोणा कडेन आहा आनी हे होम डिपार्टमेंट आसा तो मनीस हे इन्वेस्टिगेशन जे पर्यंत आसा ते करूंक शकना. सो म्हजो रिक्वेस्ट हंबल रिक्वेस्ट आसा की हो इन्वेस्टिगेशन जो आहा पळय तो अदर देन एनी डिपार्टमेंट अंडर दीस गव्हर्मेंट तो जावपाक जाय. तो सेंट्रल एजन्सीज विच एवर ते म्हाजे लॉयर जो आसा पळय आय वील टेक हेल्प ऑफ माय लॉयर आनी बाकीचे टीम. माय ओन्ली रिक्वेस्ट टू यू ऑल इज हे इन्फॉर्मेशन हांवें तुमकां सगळ्यांक दिल्लें आहा, हे फॅक्ट तुमचे कडेन दिल्ले आहा. जे जे मनशांचे 2 तारखे पर्यंत आज पर्यंत पुलीस डिपार्टमेंटान एकूयदां हे 4 स्टेटमेंट जे तांच्यांनी मारतना म्हणलेले पोर्टफोलिओ रिलेटेड ना जावं गावड्या तूं राखणदार जावंक सोदता आमच्या आमदाराचें नांव गावन करता हे एकाय हेजेर पुलीस डिपार्टमेंट भायर काडपाक रेडी ना. आनी ही सगळी स्टेटमेंटां म्हाका जाल्यार दिसता की हे पॉलिटिकली कनेक्शन आहा आनी पॉलिटिकली हे सांपडत म्हणून हे सगळे थारावन जाल्ले आसा. तुम्ही आता 2 मिनिस्टरांची नांवां घेतल्या न्हू तितून तुमचे कितें एविडन्स बी आहा, कितें फोन रेकॉर्डिंग कितें तरी आसा तुमच्या कडेन? आज पर्यंत जो हांवें स्टेटमेंट दिला हे हांवें स्टेटमेंट तुमचे कडेन पुलिसांक दिल्लो व्हायरल जाल्लो आसा. आनी फुडलो स्टेटमेंट समज म्हाका दिवपाक जाय जाल्यार तो स्टेटमेंट हांव मॅजिस्ट्रेटाच्या फुडल्यान नाजाल्यार इंडिपेंडंट एजन्सीच्या फुडल्यान दवरतलो. कित्याक आयज हें जें हांवें मुखार हाडलेलें आहा म्हणून आयज आनीक घातक म्हाजेर एटॅक जावंक शकता, आनीकूय प्रोटेक्शन मेळोंक शकना असो म्हाका विश्वास आसा की हेच्या नंतर जे फुडें कितें करपाक जाय तें म्हाका जाल्यार दिसता म्हाका ह्या सिस्टमाचेर विश्वास उरलेलो ना. म्हाका फक्त म्हाज्या गोंयच्या लोकांचेर विश्वास उरलो आसा